कवितेचे नाव पावलां. म्हजी पावलां म्हजे आवयच्या कुसव्यांतल्यान जल्माक आयलीं. म्हजी पावलां म्हजे आवयच्या कुसव्यांतल्यान जल्माक आयलीं. तेन्ना म्हज्या आवयच्या काळजाक अमृताची धार फुटली. हड्ड्यान खोशयेची ल्हारां उसळ्ळीं. तेन्ना म्हज्या आवयच्या काळजाक अमृताची धार फुटली. खोशयेची ल्हारां उसळ्ळीं. भाग्यवंत पुण्यवंत पावलां म्हूण ल्हानपणांतूच पुजलीं. भाग्यवंत पुण्यवंत पावलां म्हूण ल्हानपणांतूच पुजलीं. ल्हव ल्हव पावलां म्हजीं उबी रावंक शिकलीं. ल्हव ल्हव पावलां म्हजीं उबी रावंक शिकलीं. म्हणटा म्हणटा चक्रावरी हांगा थंय धांवंक लागलीं. म्हणटा म्हणटा चक्रावरी हांगा थंय धांवंक लागलीं. केन्ना रखरखत्या वोतांत, केन्ना पाचव्या शितळ विलुदाचेर, केन्ना रानां वनांत, केन्ना दोंगरा माथ्यार अविश्रांत चलत रावलीं. खंयच थांबलीं नात, केन्नाच निर्शेलीं नात. खंयच थांबलीं नात, केन्नाच निर्शेलीं नात. मेळत ते वाटेर चलत रावलीं. कोणा खातीर कित्या खातीर केन्नाच विचार केलो ना. हांव जाणां एक दीस येतलो असो पावलां म्हजीं थकतलीं, अशक्त जावन पुराय मातयेन कोसळटलीं. पूण निमाण्या श्वासा सांगाताक ती मातयेक मेळटलीं. पावलखुण्यो मात उरतल्यो येता वता यादीचे भोंवडेर. वाटसुऱ्याच्या नदरेक केन्ना तरी पडटल्यो, केन्ना तरी पडटल्यो. देव बरें करूं.